तुवें उडयला कळटा त्याची पयली कळना हे पळय असलेच आमी पाड धरता आनी हें करता ते बांयक पळोवना तुमी कशें आहा तें आमी पाड धरता तेका मुखार आमी ती हें हाडला जाळी ते जाळया घालता आनी काय हें करता पळय अशें ना बाबा तुका दिता भरून दिता उबो जाता कॅमेरा तुजो रेकॉर्ड कळटा तो कचरो कळटा ना उदो येना तें दाखयता उदो येना म्हूण 2 नोट जाले पळय काल बाटली रोकडी बोललो ते खबर पंच येयलो सरपंचान दाखयलें की तुमच्या नळाक जे आसा हे उदक येता आनी तेणें पिवनूय बी दाखयलें सो तुमकां त्या नळा उदक येता नळा उदक कितें येता आमी ती टाकी भरल्यार नळा उदक येवपा न्हू तें अशें उदक ना तें भाता लागून न्ही आमकां ते लायट नाल्यार आमकां उदक व्हरपा बऱ्या पडटा पळय घराक त्या लागून भरून दवरता न्हू आतां तें तेणी येवन पिवून दाखयलें नळा उदक हे बोरिंगा उदक पिवन दाखयलें तेणी ते बांयचें उदक पिवन दाखयलें ना तेणी सो बांयचें उदक पेड्यार जाल्यार तें पिवन दाखोवपा आयलें तुमकां ते पिवन दाखयलें तेणी न्हू बोरिंगाचें उदक तशें पिवपाक बरें आहा तुमी वयणी लागता पसक लागता ते आनी तेजे वयल्यान कितें येता तेलकट अशें तुमकां कितें दिसता तेणें काल पिवन दाखयलें ते लोकांक दाखोवपाक लागून अशें दिसता की हांगा उदक मेळटा कशें तशें दिसता तुमकां आतां की तेणें अशें डायरेक्ट लोकां वयल्यान दाखयलें पिवन अशें सगळ्याक मिडियाचेर येयलें की तुमी फटींग सांगता तो सारको सांगता आमी फोटींग सांगूना आनी तेणी तो करना म्हणूना आमी देवा मुखार आमी फोटींग सांगना आनी तो करना बी म्हणून आमी कितें आमकां कर तेणी करूं जाय आसलें न्हू वर्स जालें पळय तेणी अजून पर्यंत केलें ना मागीर आमी कितें उलोवंक शकता आमी फुडें एक्शन घेवचें पडलां आनी कितें सांगपा आमी तो सांगता तुमी केन्ना सांगलेंच ना म्हणटा तेंकां आमी गेले मरे पोर गेले मरे फुड्याक म्हाका सांग पयर आमदार फाटीं हांगा मांडार येयल्लो तेन्ना बी तुमी सांगोना तेंच्यान सगळ्यांक सांगलें सगळ्यांनी आमदार पळय दादले मनीस आसा म्हणटा बायल मनशां उलोवपा येना पळय तितू उलोवप म्हळ्यार आमगे रॉंग न्हू दादले मनशान सांगलेलें तेणी तेंकां मागीर सांगलें उदक सांगलें न्हू तेणी न्हू अशी अशी खबर म्हणून सो म्हणिल्ले तुमी तेका उदका प्रॉब्लेम आसा ट्रान्सपोर्ट आसा आनी पयर हांगा एका मत आसली ती कोणा ती झडपिली त्या दिसा सांगले येयल्लो गेल्या वर्सांनी तुमकां उदका लागून कितें करून दिल्लें गेल्या वर्सा पण टँकर येता टँकर येता टँकर येयला न्हू आमी कितें मागता आमगे भुरग्यां लागून न्हू ह्यो रस्तो सारको ना आमकां तेंगे बस बीन दिना जाल्यार कोता येता आमकां ह्यो रस्तो मेन सारको जाय आनी कांयच नाका आनी उदक जाय आमकां आनी कांयच नाका तुमगेलें आनी कांयच मागना तुमचे कडेन आमकां दोनूय कडेन जाय सारकोन दिल्लें आनी सगळ्यांक सांगता आमी आमकां सगळ्यांक सांगतात तेंच आमदारान करता म्हणून सांगलें आमकां म्हणून आनी येयल्ली गेल्ले आमी सांगता खूब वर्स जाली आतां तेणी म्हणला की जो रिपोर्टर येयल्लो तो स्क्रिप्ट बरोवन येयल्लो आनी तुमकां शिकयल्या म्हणून तितू कितें खरें आसा हांव सांगता कितें आमी देवा मुखाल्यान सांगता म्हणून आमी फोटींगपण कांयच उरलेलें आनी तुमचे कडेन कांय मागना बी आमी आमकां रस्तो जाय आनी उदक जाय आनी कांयच नाका आमकां तुमचे कडेन आमी कांयच उलोवपाक वचना न्ही पूण रिपोर्टरान बी तुमकां फोर्स केल्लो आमी तेचे फुडें बाय गेल्या येत त्या हांगच्यान हांगा म्हणल्यार वयता फुडी म्हागे घर फुडी पडटा म्हागे घरा कडेन सांगता आतां ही जाणटी मनीस हा तिका उदक हांगसा कोण व्हरून दितलो आ हे बरें उदक म्हणटा तुमी बोरिंगाचें हांगसा उदक तिका घरा कडेन कोण व्हरून दितलो तेच पाडेल्याचें उदक व्हरून खावचें पडलें मरे ती बांयचें उदक खाता तिका रोग जावन ती मरपा मरे फाल्यां आमकां रस्तो जावपा जायो आतां कितलीं वर्सां जालीं आमकां उदक आज उदक करता फाल्यां उदक करता कोण येवन उदक करता म्हणटा कोण यो उदक आमकां तयार दिना
आनी रस्तो येना आमकां. उदकापासून किती त्रास जाता? उदक पावता आमकां आतां ह्या म्हयन्यात आमकां उदक ना. पावस बरो उदक आमकां आनी शिगमू म्हणल्यार इल्लें मेळटा. मागीर त्यान सावन आमी पळय अशें तरेन त्रास काडपाचें उदका. तुम्ही आमदाराक बीन सांगू ना पयर फाटी आमदार हांगा येयल्लो तेन्ना सगळें सांगलें आमी करचो म्हणटा म्हणून फाल्यां कडेन आमकां अशें. तो म्हणटा तुम्ही आपल्या कडेन पावना सांगपाक. उदकाचे इश्यू घेवन तुम्ही त्याच्याकडे पावूंक ना खंय. पळय उदकान लागून ह्यो 2 टांकी ताका सांगल्या आमच्या 2 टांकी तांकां दिल्यो. फुडें पण ना म्हागेली पळय ह्यो 2 टांकी दिल्यो तें उदक हांवें दिल्यो उदकाक आनी उदकान हांव पावना कित्याक पयर गेले मरे ते मेळपाक गेल्ले तुम्ही ताका. उदकान लागून हय मेळपाक गेल्ले. मेळपाक गेल्ले ह्यो भायर सर गेले ना आसल्यो. आज कोणाकडे उलयतना तर त्यांनी सांगले तुम्ही येवकूच ना म्हणून मेळपाक ताका. तें मागीर कोण कितें उलोवंक कळ्ळें. हे रस्त्याचें आमकां आनी उदकाचें इसलें पळय आनी कांय ना आमगेलें. कळ्ळें. आमी जमनी बद्दल झगडोंक हें आमी जमीन आमगेल्या झगडोंक कितें फायदो सांग. आनी हो देव धरून कारण आतां ते पळय गोवोरमेंटान जमीन दिलं म्हणटा थंयच कर म्हणटा आनी जमीन आमगे पाड घालपाची. ओके. तुझे नाव कितें भाऊ? हांवें ना दत्तराम सिंग गांवकर. मायसेल्फ अर्चना विशाल गांवकर. हांव कॉलेजी वयता आनी आमकां गाडी बिडी कांयच ना. आमी कशें वचपा जाल्यार कोणाक पावोवपा लायता आनी हांगा सुद्दां आमी चड भुरगीं ना. फक्त थोडे कामां वयता आसतले आनी आतां थोडे 2 जाण काय 3 जाण कितलीं बारीक भुरगीं आसा आनी आमकां त्रास जाता पूण कितें करपाचें. कोण सांगल्यार आनी रस्तो सारको ना. रस्तो तुमी पयलो आसतलो कसो आसा तो पूण आमी गाडी घेवन वयता कशें जाल्यार पूण वचपा तर जाय न्हू कॉलेजी. पण पयलीं स्कुला वयतना बीन खूब त्रास जाताले. हय खूब त्रास जाले. हांव पयलीं रेवणी शिकतालें आनी आतां कॉलेजी आमोल्या आमगे कॉलेज आसा. आमकां सर कळमो व्हरपा येता. आतां तो रोड केलो न्हू पयलीं आमकां थंयसूच त्रास पडटाले. सर बी म्हणटालो आमगेलो की असो रोड तुमी कितें करयता काय म्हणून. पूण आमी सराक सांगतालीं की येवपा पडटा कॉलेजी तर वचपाक जाय. आता तू शिकलेल्या उदकाचे त्रास आसा ते त्रास कशे दिसता तुका? आज आमकां उदक कशें जाल्यार पिवचें पडटा न्हू. काम कांय करपा रेडी ना. मागीर आमी तरी पूण आमकां हे सद्या कोळम टू तळसाय 7 किलोमिटर आसा पूण आमकां मातशें हांगा खंय लागीं व्हळ बी अशें कांय ना. पूण आमी कोळमो वचून उदक थोडें हाडटा जाय जाल्यार गरजे हय पिवपा. आनी हे आमी कपडे बी अशें कितें धुवपा यूज करता. बाटलेन भरून तुम्ही कोळम वचून हाडटा. कपडे करून